बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. देव बरो दीस तुमकां आवडेता. जावं दी हो दीस कृपेचो, बेसांवाचो आनी आशिर्वादाचो आमकां सगल्यांक. तानेल्यो आमी शेळयो हे जोरी सरशी येवन तान बागोवंक सोदतल्यांक तुमकां सगल्यांक येवकार. स्त्रोत 9 आनी 5 वळ 6 आनी 7 अशें सांगता. भितर सोरात मान बागोवया, साश्टांगी पडुया, आमच्या रोचणारा देवाक पांयां पडुया, कित्याक तो आमचो देव आनी आमी ताणें चोरवाक व्हेल्ली ती पोरसां. ताणें पोसलेल्यो शेळयो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हे वेळार आमी गायन करुया. मोर लव मोर पावर. More love, more power, more of you in my life. More power, more love, more of you in my life. I will worship you with all of my heart. I will worship you with all of my mind. I will worship you with all of my strength. For you are my God. You are my God. वोड पदवी तूच म्हाका जिवितान. वोड पदवी तूच म्हाका जिवितान. हांव तुका बसू सगल्या काळजान. हांव तुका बसू सगल्या मोन्यान. हांव तुका बसू सगल्या बोळ्यान. तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 अर्गां तुका जेजू. अर्गां तुका महिमा जेजू. तुका जेजू. महिमा तुका जेजू. वंदन तुका जेजू. वंदन तुका जेजू. Hallelujah. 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 आमच्या मागण्याचो विशय माथ्यूवाचें शुभ वर्तमान 13 वळ 24. बरें बी वोंपलें, बरें बी वोंपलें. जेजूक ओदीक चिटकून रावून ताका पोरची अणभवूंक हो थोडो वेळ ताच्या सांगाताक आमी सादतेल्या. जेजूक आमी खरेपणी अणभवतेल्या जाल्यार आमच्या जिविताचो दर एक घडी जेजूचें आसणें आमी भोगूंक गरज. ह्याच खातीर ह्या वेळार जिवे जेजू भोंवतणी आमी एकठांय जाल्या. ताची वळख आमी घेवया, ताच्या मोगान आमी लासूया, ताकाच आमी अणभवया. जेजूचो अणभव एक मधुर संगीत आमच्या कानान, एक घडवायचें मोव आमच्या तोंडान. आमचेर ताचो उजवाड घालून आमची काळजां काळोखांतली काड म्हूण जेजूकूच आमचे भितर गुप्ती सांगुया.
स्वर्ग सांडून आमचे मोदें जिवंक आयलोल्या आमच्या रोसणाराक रायाच्या रायाक आमच्या सोडवंडाराक पवित्र वस्तीन लिपून आसलेल्या आमचे व्हडपण सोडून भावार्थान काल्तिकायेन मान बागोवन नमस्कार करुया. सगलीं सुम्यांक नमस्कार करुया. गायन करुया. Majesty, worship His Majesty. Jesus who died, now glorified, King of all kings. Jesus who died, now glorified, King of all kings. Majesty, worship His Majesty. Jesus who died, now glorified, King of all kings. Jesus who died, now glorified, King of all kings. दिनवासता तुका बापा व्हडत्या तुज्या बेसांवां खातीर खुशालकायेन आनी आव्हानांतल्यान आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक तूं आमकां आदार जालो आनी आमी अणभवूंक पावल्या तुजें आसणें सगल्या वस्तूंनी. सुम्या कितले उपकार कितली देणी आमच्या जिवितांत तूं थांबोन आसतना दिताय देखून तुका आमी आर्गां महिमा दिता. न्हिदेंतली उठून वो नवो दीस पळोवंक दिलोय आनी ह्या फांतोडीर तुजे सरशी येवंक तुवें आमकां आपयल्यान देखून आमी तुजी स्तुती गायता. सोम्या तुवें विचित तरेन हो संवसार आकारलाय. आमच्या माथ्या वयर मळब ताचेर चोंद्रीम जिकजिकतली नखेत्रां भरल्याय. चोंद्रिमांक आनी नखेत्रांक रातच्या काळोखान उजवाड फांकोसो केला. धांवटी दोवी कुपां निल्या मळबार पडोवंक जिवाक आत्वेंच खुशालपण मेळटा. दिसाचो सुर्या उदेवन आपलो प्रकाश फांकयता. सोबीत सुकणीं गायनां गावून बापाक दिनवासून अंतरोल गाजयता. मनशातीं सावजां आपआपलें काम करीत आसा. झाडां पेडांनी शेतां बाटांनी दोंगर तातूंत व्हांवतेल्यो झोरीचें उदक पळोवंक कितलें सोबीत जिवाक उर्बा हाडटा. जुवें सोर भोंवतणी उदक जिवाक दादोसकाय भोगता. दर्याच्यो वेळो पळोवन मनशाक खुशालकायेन भोगता. कितली सोबीत ही सृश्टी बापा तुवें नेटयल्या आनी मनशाक ताचेर अधिकार दिला. हे सगल्या तुज्या कोत्तूब वावरा खातीर आमी तुका वाखाणटा. कसो म्हूण आमच्यान तुजो मोग फारीक करूंक जातलो. हे वेळार आमी गायन करुया. E12 तुजे उपकार दोनिया कशे बादयतल्या. तुझी बरेपणा कोशिनी आलतेल्या तुझो गणितनो कसो म्हूण मेस्तेल्या तुझे
उपासना गायता तुझी मोहिमा तुझी बरेपणा कोशिनियाटेल्या तुझो गणित कसो म्हूण मेस्तेल्या तुझी पदवी मोहिमा कशी पळयतेल्या तुझे उपकार दोन्या कशे बाळयतेल्या. सगलीं जेजू कारगां दिवया. हालेलुया. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका मोहिमा तुका जेजू, जेजू, मोहिमा तुका वंदन तुका जेजू, जेजू. वंदन तुका हालेलुया. जेजू. हालेलुया. Hallelujah. कुरपेच्या जिवितांतली आमी पयस वेता आनी पातकाच्या गुलामपणान जियेता तेन्ना आमी देवा मुखार विंगलेपण भोगता. आमी आमच्या बापाक मागणें उचारता. हें मागणें करतना देवाची खुशी आमचे सवें जावंक मागता. फावो तितलोच गोरचे पुत्तोच दिसपटो गिरास आशेता. आमचेर आड चुकलेल्यांक बोगसूंक कुरपा ओतरेकता आनी ताळणेन पडोन जावंक आदार सोदता. पूण आमचेंच राज, आमचेंच नांव, दादागिरी, पदवी आनी स्वार्थीपण चलयता. गोरचेवंतांक विसरता आनी आमकांच पुंजावन शिगूर कोत्ता. विनगास आनी बदला घेवंक आशेता आनी ताळणेन पडूंक देंवचाराची खुशी कोत्ता. उतरांनी देवाक आमचो बापूय म्हणटा. पूण आमच्या विंगल्या कोत्तुबांनी देवाक पोरको कोत्ता. देवाक जिवितांतलो धांवडायता. आमकां भोगोस जेजू, सोम्या आमची काकलोत कर. सगलीं म्हणुया, सोम्या आमची काकलोत कर. मिसांत आमी एकामेकाक शांती दिता. शांती दिता तेन्ना आमुरको आसो खेळटा. पूण काळजान रागाचो देव शिजता. राजक्रोधाचो उजो काळजान बाळगून आमकां आवडना तांकां आमी कुर्सार किळायता. जेजून मोगा शांतीचो पावस वतलो. पूण आमी राग हिंसाचो उजो पेरयता. आमच्या घराब्यान शांती ना. शेजाऱ्या मोदें दुस्पोट आनी समुदायान केस्तांवां, मारामारी. जेजू, तूं शांती हाडूंक कुर्सार मेलोय, पूण आमी शांतीच्या नांवान हिंसा जोगडी कोत्ता. आमकां बोगोस जेजू, शांतीची हात्याऱ्यां आमकां कोर. क्रिस्ता आमची काकलोत कोर. क्रिस्ता आमची काकलोत कोर. मोगाल जेजू, तुजी खुशी कितेंय जावं, आमची खुशी पयली. आमचें दादोसपण, आमची खुशालकाय, आमची भूक पयली. मागीर दुसऱ्यांची भूक असलें आमचें मौन जालां. शेजाऱ्या सांगात्या जियेतना आमचे भुकेक आमची भाजलोली रोटी आमकां उणी करून गोरजेवंतांक दिवंक आनी आमच्या दुखा फुडें दुसऱ्यांचें दूख व्हड म्हूण वळखूंक आमी चुकल्या. आमकां बोगोस सोम्या आमची काकलोत कर. सोम्या आमची काकलोत कर.
उदका आनी आत्म्यांतान जल्मल्या शिवाय कोणूच देवाच्या राज्यान भितर सरूंक शकना. बाप आपल्या पुताच्या नांवान आमकां पवित्र आत्मो धाडटलो आनी तो आमकां सगळें शिकयतलो. तो स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना आमकां स्वत उगाडपें करतलो आनी जेजू विशीं साक्षी दितलो. तोच पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान स्नान तोच पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो. पवित्र आत्म्याची देणी आनी फळांनी भोगतलो. ती आमी घेवंक आनी बापाची भुरगीं आमी जावंक आमकां पुती कर म्हूण आशेन मागुया. हे वेळार गायन करुया. M2 पेज 188 हे आत्म्या बापाच्या. ये आत्म्या बापाच्या ये आत्म्या जेसूच्या ये आत्म्या मोगाच्या ये आत्म्या मोगाच्या बापाची भुरगीं आमकां कर जेसूचे गवाय आमकां कर मोगाची बाबोयण आमकां कर मोगाची बाबोयण आमकां कर ये आत्म्या बापाच्या ये आत्म्या जेसूच्या ये आत्म्या मोगाच्या ये आत्म्या मोगाच्या. मोगाच्या न्हू एक उदाहरण घेवया. समजुया एका झाडार 100 तरी कावळे बसल्यात. बसून आख्या दिसाचो अनुभव ते एकामेकाक सांगता आनी हो तांचो बोबाळ आमच्यान आयकूंक जायना तेन्ना तांकां आमी धांवडायतले जाल्यार 100 फातर मारची गरज ना. एकूच फातर मारल्यार पुरो ते सगळे उडून वेता. आमच्या जिविताक लावया. कितले प्रश्न पिडा निराशीपण फटिंगपण निड्डूकाय व्हडपण घेवन आमी जियेता आनी आमकां जिवितान खुशालकाय ना. जायते प्रयत्न आमी कोत्ता. बऱ्या वयसांक मेळटा. कितलींच वखदां घेता. कोणाची तरी बूद घेता. कित्याकूच फायद्याक पडना. असल्या वेळार आमकां एकूच उपाय आसा आनी तो आमचे सगळे प्रश्न सुटावे कोत्ता आनी आमचें जिवीत नवसोदता. पिडेक इलाज दिता. ते जावन आसा देवाचें उतर. तर ह्या वेळार आमची मोना काळजां शांत दवरून जिवीत दितलें देवाचें उतर आयकूंक सगळीं उबीं रावुया. मातयाचें शुभ वर्तमान 13 वळी 24 ते 30. आनीक वपार तांकां घालून ताणें म्हणलें, सर्गींचें राज कसलें तें आयकात.
कोण एकल्या मनशान आपल्या शेतान बरें बी भोंपलें. सगळीं न्हिदलोलीं आसतना ताचो दुस्मान आयलो आनी गोवा मोदें नेर भोंपून गेलो. शेत वाडोवन कणसां येतूच नेरूय दिश्टी पडलो. गोरकाराच्या वावराड्यांनी ताचे सरशी येवन म्हणलें, दुनिया, तुज्या शेतान तुवें बरें बी भोंपलेलें न्हय, तर नेर खंयचो आयलो? ताणें अशी तांकां जाप दिली, हें दुस्मानान केल्लें काम. चाकरांनी ताका विचारलें, आमी वचून शेत नोडलेलें तुका जाय? ताणें जबाब दिलो, नाका. नेर उमटितना घडयेक तुमी त्या बरोबर गोंवय उमटिशात. लुवणी येसोर दोनूय बरोबर वाडोवन दी आनी लुवणेच्या वेळार पयलो नेर एकठांय करून उज्याक लावचे खातीर ताची पेंडकुलां बांदात. मागीर गोंव म्हज्या कोड्यान बरात म्हूण हांव लोंतल्यांक सांगतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सगळीं बसुया. नियाळ. संवसारी बी जे आमी शेतान पोरसान बाटान रोयता तें, पूण ओत्मीक बी आमच्यो ज्यो सर्गींचे राज जोडून शकता ते बऱ्यो कोन्यो आनी काळजाच्या भांडारांतलें भायर सोदता तें बरेंपण. जेजू सदांच बरें करीत गेलो आनी आमकांय तेंच करूंक देख दवरली. गोवां आनी नेराची वपारींतल्यान जेजू बऱ्या मनशां बरोबर जायते वायट स्वभावाचे मनीस आमकां मेळटले म्हूण उगडास कोत्ता. जायते फावटी आमी त्या नेर भोंवतल्या वायटव्या मनशा पोरी दुसऱ्यांच्या जिवितांत नेर घालूंक जियेता. जिविताचे शेवटाक आमच्या कोन्यांचो मात आमकां सगल्यांक हिशोब दिवचो पडटलोच. आमच्या नियाळाक एक ल्हानशी घडणेचो आदार घेवया. मेरी आनी लिना दोगांय इश्टिणी आसलीं. दोगांय एकाच इस्कॉलान एकेच क्लासीन शिकतालीं. मेरी गरीब आसलें जाल्यार लिना ग्रेस्त कुटुंबांतलें. इस्कॉलांत एन्युअल गॅदरींग आसलें म्हणटूच दर एक क्लासीन एक कार्यक्रम तयार करूंक आसलो. तांचे टिचरीन तांकां एक डान्स शिकयलो आनी एके तरेचे ड्रेस करूंक जाय आसलें देखून तांकां 100 रुपया हाडूंक तांचे टिचरीन सांगलें ड्रेस शिवंक. मेरी घरा येवन आपले मामीक सांगता आपल्याक 100 रुपया ड्रेस शिवंक डान्साक घालूंक जाय म्हूण. मामी मेरीक डान्साक काडला म्हूण खुशाल जाली. पूण 100 रुपया दिल्यार दुसऱ्या दिसा जेवणाक पयशे आसचे ना म्हूण चिंतून मातशी दुखी जाली. मामी लागीं घडचें ना म्हूण चिंतून खोंत जाली. मेरीक इस्कॉलान वचून आपले इश्टिणीक आपली परिस्थिती गमयली. लिना घरा वेतूच जेवल्या उपरांत आपणें एकठांय केलोले आपले पॉकेट मनी मेजूंक लागले. ताका 350 रुपया एकठांय जमलेले मेवले. लिनाचो डॅडी ताका दर दिसा पॉकेट मनी दितालो. लिना केन्नाच घरचे भायर मुडी नासलें. केन्नाय रिसेसाक कॅन्टिनान खावपाक घेवन उजार करी आनी उरलेलें तें सांबाळून दवरतालें. पूण आपणें घेतलोलें खावपाक मेरी बरोबर सांगाताक खातालें. दुसऱ्या दिसा लिना 100 रुपया मेरीचे टिचरीक फारीक करता. मेरीचे मामीचे कानार खबर पावली आनी तिच्या मनान विचार आयलो, कोणा लागीं मागून घेतले गाय? ओचोरी बाग गेली गाय? असलो दुबाव रिगलो. मेरी इस्कॉलाक तान घरा येतोच मामीन मेरीक तापोवन विचारलें, पयशे खंयतावन तुवें हाडले? मेरी भियोन सोत तेंच सांगलें, आपली इश्टिणीन फारीक केल्यात म्हूण. दुसरे दिसा मेरीची मामी इस्कॉलान गेली आनी टिचरीक मेवली. लिनाची मामी थंय आयलोली. मेरीचे मामीक लिनाक पयशे दिल्या म्हूण तावें जालें
आनी ती एकदम अजाप जाली. शाबास तुवें एक बरें आनी व्हड काम केलें म्हजे तुवें म्हूण ताणें तेचो किस घेतलो. मेरीचे मामीच्या दोळ्यान खुशालकायेची दुकां बरोवन तांकां पळयत उरली. ह्या घडणेंत आमी पळयता लिनान बरी जमनीर वोंपलें आनी बरी पीक जाली. मामीची शेबासकी ताणें मेळोवन घेतली, तशेंच सगल्यांची. आमच्या उतरां आनी कोन्यांनी वरवीं दुसऱ्यांचें जिवीत जोड जायना जावं, पूण तांचें जिवीत खुशालकायेन भरलेलें करूंक आनी बरें बी वोंपूंक आमी बरी पीक काडूंक वावरुया. आमेन. हे वेळार आमी जबाबाक गायन करुया. स्विकार कर सुमिया. स्वीकार कर सुमिया ये फूल, चिनीत मोच्या सुखाचे, धुलीन पडून वेचे पयली, करत ये तुझ्या मोगाचे. स्वीकार कर सुमिया ये फूल, चिनीत मोच्या सुखाचे, धुलीन पडून वेचे पयली, करत ये तुझ्या मोगाचे. सुमिया तुझ्या शेतान वावरू, जिनीत सेवा तुझी करू, ओरिता सर्वोस तुका, दोयेन स्वीकार कर म्हाका. सुमिया तुझ्या शेतान वावरू, जिनीत सेवा तुझी करू, ओरिता सर्वोस तुका, दोयेन स्वीकार कर म्हाका. स्वीकार कर सुमिया ये फूल, चिनीत मोच्या सुखाचे, धुलीन पडून वेचे पयली, करत ये तुझ्या मोगाचे. जेजू म्हणटा, म्हजीं उतरां तुमचे सोवेर रावलेलीं जाय जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तुमकां तें घडटलें. तर हेंच मनान दवरून कांय आमची मागणी जेजू मुखार दवरुया. आमचो जबाब जातलो, बरें बी वोंपूंक आनी बरी पीक काडूंक तुजो सांगात आमकां दी जेजू. सगळीं म्हणुया, बरें बी वोंपूंक आनी बरी पीक काडूंक तुजो सांगात आमकां दी जेजू. बोलवोन जेजू, कुर्साचे बारान तुजी कूड ओस्कोत जावन तूं तिसरे फावट दोनीर शेवटलो, पूण तूं थंय रावूंक ना, तूं उठलो. आमचे यात्नीक भाव तुजो वावर फुडें वतना आडकोळी येतात ओस्कोत म्हणटूच आपले ओस्कोतायेन ते पडटा. तेन्ना ते तीर रावून मागणें करून नव्यान उठून आयलोल्या आडकोळींचेर जैत व्हरूंक तुजी कृपा फावो कर जेजू. जबाब, बरें बी वोंपूंक आनी बरी बी काडूंक तुजो सांगात आमकां दी जेजू. भावाट कुडीचें निर्मळपण सांबाळूंक उस्कायता. आमची जण एकल्याची कूड पवित्र आत्म्याचें मंदीर. आमचे कुडीचे पवित्राय सांबाळूंक आनी आमच्या भावार्थाक गोवाय दिवंक
तुजें बळ आमकां दी जेजू सबाब बरें बी वोंपूंक आनी बरें पीक काडूंक तुजो सांगात आमकां दी जेजू आमच्या काळजाच्यो भांडारांतलें बरें बी दुसऱ्याच्या जिवितान वोंपूंक बऱ्या उतरां आनी बऱ्या कोन्या वरवीं दुसऱ्याच्या जिवितान खुशालकाय हाडूंक आमकां पुती कोर म्हूण तुजें बळ आमकां दी जेजू जबाब बरें बी वोंपूंक आनी बरें पीक काडूंक तुजो सांगात आमकां दी जेजू जेजू भाशेन आमची काळजां दिनवासान भरून जेजूच्या आनी आमच्या बापाक उलो मारुया आनी सांगातान आमच्या बापा म्हणुया आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटा विघ्नांतली आमकां निवार आमेन सर्गीचे मायेक उलो करून म्हणुया नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोत तुजे ताय आसा ओस्त्र्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन